कानाच्यान पळयतासो व्हेरी गुड तू कुशल आसा जाल्यार सैतानाच्यान तुका पळोवंक जायना तू कुशल आसा तें तो तुज्या कानान शेपडी घालूंक येता दूख करूंक येता तुका हालेलुया कुशल बरीत आसा तो सैतान कुशल बरीत आसा Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. तुमच्या मध्ये कोणाच्या लागी बायबल आसा बायबल
कोंकणी बायबल आसा कोणाच्या लागीं आसा आधार कार्ड फास्ट आसा ओके ओके Colossians chapter 3 verse 16 वाची कोण Colossians 3:16 मोठ्यान वाचात मोठ्यान बेगीन वाचात कोण वाचता बेगीन फास्ट Colossians chapter 3 verse 16 ख्रिस्ताचो संदेश सुभावपणान तुमचे काळजांनी ठिकाण करून एकामेकाक शिकयात आनी दूध दियात तुमची काळजां विश्वासान धरून स्तोत्रांनी गितांनी आनी पवित्र आत्मा उत्सोयता त्या गायनांनी देवाची वाखाणणी करा कितें म्हणटा देवाची वाखाणणी करा देवाक मोठ्या ताळ्याची भेट करा ही मेसेज आमकां म्हाका जमा पडले देवळाक गितांनी स्तोत्रांनी पवित्र आत्मा सुचयता त्या प्रमाणे गितांनी गायनांनी देवाची वाखाणणी करा आनी एक फावटी जेजू ताळ्याची भेट करा हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जेजून हे सांजेच्या वेळार ही खुशालकाय भोगून हे जाग्यार पावयल्ल्या पासून जेजू तळ्याची भेट करात. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. गेल्ले Friday. Okay, आम्ही किती शिकलोले त्या कोणाच्या नव्हे थोड्या उतरा जमाना एकच कोटेशन पासून सांगल्या स्वरूप आणि विंचू आणि दुश्मनाचे सगळे पदव्यो पाया तळा मुष्टून देवान म्हाका अधिकार दिला आणि कांयच वाईट जावचें ना. तुम्ही शिकल्यान देखून देवाक आर्गां दिता. तळ्याची भेट करूया. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come on, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. हे शिकून आणि हे मनाक व्हरून कोण बळ दिता? जेजू पवित्र आत्म्यांतल्यान हे आमकां बळ दिता. देवाक तळ्याची भेट करूया. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Eyes. Berihan. Dijarata. Nano. Umidetano. Very good. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mogacha Babudindo. Eyes. Amka. Jesu. Anik Shigoita. Anik Mukhar Murta. Kitab देवाचे उत्तर आणि देव एकूच. व्हेरी गुड. हालेलुया. कोणीतरी सांगा एकूच देव आणि त्याचे उत्तर एकूच. आम्ही देवाचे उत्तर ऐकता सगळ्या काळजान ऐकता तेन्ना जेजू आमचे लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड. व्हडल्यान हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इस्रायल फौजा इजिप्तांतल्या गांवांत वावर करताली, काम करताली. इजिप्ताच्या गांवांत थंयसर पळय आतां जायते धांवड्याच्यो बोटी वेता. लोक जायतो जेरुसलेम गेल्लो आसा तो इजिप्तांतूय वयता. थंयसर पळय पिरामिड्स जे बांदलेले ते इस्रायल पुर्जेंत बांदलेले. ताका विसरूंक जायना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कोणे बांदलेले? इस्रायल पोर्चेन बांदलेले. आनी ती थंयसर खूब कश्ट काडटाली आनी ती देवाक उलो मागताली. अब्रामाचे देवा, इसाकाचे देवा, जेकोबाचे देवा आमची थापणूक कर म्हणून. आनी तांचे मागणे देवान आयकले. समजता? तांचे मागणे देवान आयकले आनी देवान तांकां मोसेस पाठयलो तांचे सोरी. प्रेज द लॉर्ड. आनी मोसेस पाठयलो आनी देवान मोसेसाक सांगले मोचे पोरचेक सोडोवच्या खातीर मोव मेवता त्या जाग्यार परत हाडपा पासत हांवें तुका नेमला. तूं मोचे पोरचेक सोडोवपा पासत हांव तुका अधिकार दिता. हालेलुया. व्हडल्यान हालेलुया. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mokken. Bukaria. Next slide. Okay. Okay. Oh Moses. Soglang dista. Fatlan dista. स्क्रीन दिसता? ओके. ओ मोसेस आनी ती इस्रायल पोरसा ताच्या फाटल्यान आसा ती. आनी हे सुटकेचें पुस्तक तो ताका घेवन भायर सरता परतून गांव देसाक येवून. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नेक्स्ट. ओके. ती गांव देसान परत येताना मोगाच्या बाबुड्यान वो उज्याचो खांबो हो पिलर, उज्याचो पिलर ती रातची चलतना हो फुडें रावता आनी तांकां वचपाची वाट दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तांकां खंयच्यान वचपाची ती वाट दाखयता. हो कितें? एक उज्याचो खांबो कसो. कोणें पाठयला? म्हणल्यार म्हणा देवान पाठयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी दिसाची मोगाच्या बाबड्यानो ती चलतना इस्रायल पोरता चलतना दिसाची तांच्या वयर मोगाच्यानो खूब आसताले. तांकां सावळी घालून आनी वाट दाखोवंक. पळयला तुमी देव कितलो आपले पुजेचो मोग करता तो? हांवें म्हणना तुमी पळयला. उज्याचो पिलर रातच्या वेळार तांकां वाट दाखोवन वो तांकां गोरमी मेळून आनी दिसाच्या मोगाच्या बाबड्यानो हे खूब तांचे वयर सावळी घालून. हालेलुया. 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 मातून खुशालकाय येना? येता जाल्यार देवाक ताळेची बॅट करात. कितलो मोग देव तो पळयात आमचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
आणि Exodus chapter 14 verse 5 to 9 आमकां सांगता इस्रायल लोक पळून गेलो म्हणून इस्रायल लोक पळून गेलो म्हणून इजिप्ताच्या राजाक पळयतोच ताच्या आनी ताच्या सेवकांचे मन इस्रायल पोरचेवेशी बदलले. मोगाचे न्हू कित्याक बदलले? हे इस्रायल पोरचा इजिप्ताच्या गांवांत खूब काम करतालो, खूब काम करता. तो एक लेबर कशी, एक सर्वंट कशी काम करता ती वावुरताली. आतां ती पळोवन घेतो वेतोस मोगाच्या बाबड्यानो आपल्या गांव देशांत ती भायर सोडून वेलो वेतोस तांकां गमले मारलो. आतां कांय जायना तांचें, कांय करूंक जायना, कसलेंच काम चलना. देखून ते तांकां मारून परतून व्हरोन तांचे फाटल्यान येतात. वाच गो बाय. ताणें म्हणलें आमची सेवा करताले ती इस्रायल पोरचेक वचूंक दिवून आमी कितें केलें? म्हणटोच फारो आपलो रणगाडो तयार केलो आनी आपल्या सैनिकांक एकठांय केले. 600 बऱ्यांतले बरे रथ आनी इजिप्ताचे हेर सगळे रथ घेतले आनी एकल्याचे सर्देर घाले आनी सर्वेस्परान फारोचे इजिप्ताच्या राजाचे कालीज निबोर केले आनी इस्रायलाच्यो पुतुओ जैती वोक जावन भायर वेताल्यो तेन्नाच तो इस्रायलाच्या पुता धुवाचे फाटीक लागलो. फुंच्यान लागलो, व्हडल्यान म्हणा फाटीक लागलो. हालेलुया. मुखार या. नेक्स्ट स्लाइड. पुऱ्या मोगाच्या बाबड्यानो हे रथ गाडे त्या पुजेचे दुश्मन हे भायर सरले तांकां मारून. मुखार नेक्स्ट स्लाइड पळोवया. हे भाशेन मोगाच्यानो आपली हत्यारां घेवन इस्रायल पोरचा गांव देशांत येता ती पळोवन ते तांकां मारूंक भायर सरले. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रितीच्या बाबड्यानो मुखार पवित्र पुस्तक सांगता फारो लागीं सरलो तेन्ना इस्रायलाच्या पुता धुवानी आपले दोळे वयर उबारले. आपले दोळे वयर कित्याक उबारले ते आमी वाचतले. आनी इजिप्तकार आपणा फाटल्यान येता ते ताणें पळयले. इजिप्तकार फाटल्यान मारूंक येता ते ताणेंकूय पळयले. समजता तुमकां? डिफिकल्ट जाता? ओके, व्हेरी गुड. मुखार या. इस्रायलाच्यो पुतुओ एकदम भियेल्यो आनी ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें मोइसेसाक म्हणलें ह्या मरोड्यान तुवें आमकां मरूंक हाडल्या. ती भियेली आनी ताणें मोइसेसाक म्हणलें की तुवें आमकां मारूंक हाडल्या त्या मरोड्यान. इजिप्तांत आमकां फोड नासले. ओके. इजिप्तांतले भायर काडून तुवें आमकां कितें बरें केलाय? आमची वाट सोड. आमी इजिप्तकारांची सेवा करूंक सोदता. ओके. अशें हांवें तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक ना. ह्या मरोड्यांत मोरचे सुवातेर इजिप्तकारांची सेवा केल्यात जाल्यार अदीक बरें आसलें. मुखार स्लाइड पळोवया. मोगाच्या बाबड्यानो ह्या जाग्यार खंय ती 5 दिसांनी पावली चलोन. आयकता? दाव्यान आसा दोगो, उजव्यान आसा दोगो. फाटल्यान फारो ते रण गाडे दाखयले ते मारूंक येतात आनी मुखार कितें आसा? उदक. आतां मोगाच्या बाबड्यानो एदी व्हडली वरिश्ट इस्रायल फोर्सा खंय वेतेली? तुमकां दिसता खंय वेतेली? फाटल्यान ते मारूंक येतात. रॉंग गाडे घेवन मोगाच्यानो आख्खे 600 भायर सरल्यात तांकां मारूंक. दाव्यान दोंगर, उजव्यान दोंगर आनी मुखार आसा दर्या. आनी तेणें अशें करून वयर पळयलें खंय आनी ती शिंगोवंक लागली. मोजेसाक आमी इस्रायलांत मेल्लीं जाल्यार बरी आसली. हांगा थंयसर आमकां तुवें मरूंक हाडल्यात काय म्हणून. आनी वसल्या वेळार मोगाच्या बाबड्यानो इतली हजार वर्सां इस्रायल वर्सां मोजेसाक शिंकता आनी एकलो प्रवादी
रावन दोनया लागीं कशें मागता तें आमी पळयतले. मुखार या नेक्स्ट स्लायड. मोजेसान पोरचेकूय जबाब दिलो. कानूक ते करून आयकात. इतले पोरचेक मोजेसान जबाब दिलो. कितें म्हणून? मोइसेसान पोरचेक जबाब दिलो, भिवू नाका. भिवू नाका. गोठ रावात. गोठ रावताना पळयला मुखार दोळ्या मुखार. उजव्यान पळयलो, उजव्यान दोंगर, दाव्यान दोंगर, फाटल्यान मारूंक येतात इतले जाण. तांच्या लागीं हात्यारां बलयल्लीं आसात आनी मुखार दर्या आसतना पासून चारूय वाटांनी खंयच्यानूच जागो ना साल्वार जावंक. असले स्टेजीचेर आसल्यार पासूनूय मोजेस म्हणटा भिवू नाका. हालेलुया. समजता? भिवू नाका म्हणून उतर खंयच्यान आयलें? हा जायना तुमच्यान. भिवू नाका म्हणून येता केन्ना? जेन्ना आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ आसता तेन्ना आमकां गोठायन दवरता आनी तो पवित्र आत्मो आमकां गोठ करता म्हणून भिवू नाका. देवाक ताळ्याची भेट करा. थँक्यू जीसस. हें बळ पवित्र आत्म्याचें, हें देवान दिल्लें बळ आमकां म्हणटा भिवू नाका. कितें मॅसेज दिता तो आयकात. आयज तुमकां सोडवूंक सर्वेस्पोर कितें करतलो तें तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पोर कितें करतलो तें तुमी देखतल्यात. ताणे पासून देखूंक ना, ताणे पासून पळोवंक ना, पूण तेणें जिव्या देवाचेर पावाड करून म्हणलें, म्हजो देव तुमकां सांडचो ना म्हूण सोडचो ना. आयज तो कितें तो करतलो तें तुमी पळयतल्यात. हालेलुया. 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 मुखार या. आयज तुमी पळयतात त्या इजिप्तकारांक तुमी आनी केन्नाच पळोवची ना. मोगाच्या पळयात ते इजिप्तकार म्हणजे ते दुस्मान आसले तांचे. ह्या दुस्मानाक म्हणटा तूं ह्या फुडें पळोवचो ना. आयज तांचो निमणो दीस, द लास्ट डे, निमणी घडी, तांकां तुमी आनी पळोवचें ना. भिवू नाका म्हणटा. मुखार या. खूब सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो. देवाक मोठ्यान ताळ्याची भेट करा. Exodus chapter 14 verse 14. देवाचें उतर सांगता, खुद सर्वेस्पोर तुज्या पासत झुजतलो. हालेलुया. व्हडल्या मोठ्यान हालेलुया. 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 Praise the Lord. वो कीबोर्ड पळय आसा, ऑर्गन पळय आसा, ताजो मॅन्युफॅक्चरींग कंपनी इज Yamaha. Yamaha ताजो ओनर. आनी वो कीबोर्ड ताणें ते कंपनीन एका ओनरान वो कीबोर्ड तांणी मॅन्युफॅक्चर केला. आनी हे कीबोर्ड बघाच्या बाबून मॅन्युफॅक्चर करतना ताणें एक बूक धाडला. ताच्या सांगात ताका कॅटलॉग म्हणटा आमी. ही म्हजी वस्त, हो म्हजो इंस्ट्रुमेंट. Yamaha म्हणटा हो म्हजो इंस्ट्रुमेंट. तूं उजार करचें आनी हो पयलो बरे भशेन बूक वाच आनी मागीर तो उजार कर. आनी हे भाशेन तुजो इंस्ट्रुमेंट म्हणटा हो बरे भशेन चलतलो. आनी तो बिगडलो जाल्यार म्हणटा म्हजी वर्कशॉपां आसात, म्हजे सप्लायर आसात, म्हजे डिलर्स आसात, तांचेर सोडशीं हाड. थंयसर एड्रेस बरयल्ले आसा तांचे सोडशीं हाड. ते तुका रिपेर करून परतून दितले. हालेलुया. हालेलुया. ताका वॉरंटी आसता. इतल्या टायमा भितर तो इतलें मोडलो जाल्यार ते परतून नव्यान दितात वा तांचे लागीं ते दवरतात. म्हणून कितें मोगाच्या बाबड्यान वो असो प्रोग्राम केला की ह्या ओनराक नाका आपल्या इंस्ट्रुमेंट पिळ्यार जावन आपलें नांव पिळ्यार जाल्लें ताका नाका. समजता तुमी? बरे भशेन समजता? हालेलुया. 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 हे कुडीचो आमी हांगासर जण एकलेली आसात. हे कुडीचो रोजनार द मॅन्युफॅक्चरर मोगाच्या बाबड्यान देव. आनी हे मॅन्युफॅक्चरान जण एकल्याचे कुडी भितर प्रोग्राम घालून धाडल्यात आमकां. ऑलरेडी घालून धाडला प्रोग्राम. द स्टार
देवान ऑलरेडी तुझ्या भितर घालून धाडलेले आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी ही कूड बिगडना जावन हो बूत धाडला ताणें सांगता पवित्र पुस्तक. आनी जो कोण वाचताय आनी काळजांत सत मानता ताचे भितर बघाच्या बाबडे तो हे मोजे समाशी एक बावडा तुटपण जाता भिये नाका. आज देव तुझ्या पासून कितें तरी करतलो. एक्झोडस 14:14 म्हणटा देव म्हणटा हांव तुझे पासून झुजतलो. तुका हांवें रोचना. तू मोचे. यू बिलॉंग टू मी. देव म्हणटा देवाची उतरां मोगाच्या बाबडे तो. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी कूड जेन्ना आमी वाचिना बिगडटा कूड आनी बिगडली म्हणून देव साडिना देव सोल्युशन दिता. वर्कशॉप आसा देवाचे इगोर्ज मात. देवान तातून शिकवण प्रवादी धाडलेले आसात आमचे यादीक. देव सांगता तांचे बरें वच हें वर्कशॉप हें देवाचें मंदीर मिसाची भेट ब्लेसेड सॅक्रेमेंट हें वर्कशॉप मोगाच्या बाबड्यान देव आमकां मरोक सोडटा सोडना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी देवाक नाका मोगाच्या तो आपलो जेजो परी येमाहा कंपनीन नाका एक पूण इंस्ट्रुमेंट बिगडलेलो ते भाशेन देवाक नाका आपलो एक पूण आत्मा बिगडलेलो सैतानाच्या ताब्यांत पडलेलो देवाक नाका. देखून देव खुद तुजे आनी म्हजे पासून झुजता. देवाक नाल्याची भेट करा. हालेलुया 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 हालेलुया. देव कितें म्हणटा मोजेस ताका सांगता तुमी शांत रावात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तुमी शांत रावात. फुडें या. नेक्स्ट पळय. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणे सर्वेस्पर देव म्हज्या सदां उलोवन ताका सांगता तुमी कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय. तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारता. हालेलुया. समजता. हांवें तुका पदवी दिल्या सगळें तुज्या हातान हांवें घातलेलें आसा. तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारता. मुखार या. इस्रायलाच्या पुतांदवाक फुडली वाट दोरात म्हूण सांग. फुडली वाट दोरात म्हूण सांग. तुजो कशी करतली मोगाच्यान मुखार दर्या उजवे वाटेन दोगोर लेफ्टान दोगोर फाटल्यान ते मारूंक येतात. खंयची वाट धरूंक सांगता ते. मुखार या. तुजो दांडो उबार. देव सांगता मोजेस तुजो दांडो दर्याक उबार. दोरयार तुजो हात पातळाय. तुजो हात दर्याक पातळाय. हांवें तुका पदवी दिल्या. मुखार या. आनी तो दोशी कोर. आनी तो दोशी कोर. आयकूंक येता. ओके मुखार या. नेक्स्ट. आनी अशें इस्रायलाच्यो पोतुवो पांय भिजयनासतना दोरयांतल्यान वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकाराची काळजां दारून करतलो आनी ती तुमचे फाटीक लागतली. आनी फारोचेर आनी ताच्या लश्कराचेर जैत व्हरून आनी ताच्या रगगाड्याचेर आनी घोडेस्वराचेर निसंटन करून हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. दुस्मानाक हारोवन. मुखार या. आनी फारोचेर आनी ताच्या रगगाड्याचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांवें जैत व्हरतोच हांव खरेंच सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकारां मानून घेतली. इजिप्तकारां मानून घेतली. नेक्स्ट स्लाइड. पळयात मोगाच्या मोजेसान कितें केलें जशें देवान सांगलें मोजेसाक. मोजेसाच्या पोंदान काळजान दुबाव येवंक ना. हात दर्यार वळले काडल्यार कितें जातलें. दर्या कितें जातलो. येदो व्हडलो वरिश्ट दर्या ताका कितें जावंक शकता हें ताच्या मनान आयलें. ना येवंक ना. तो देवाचें उतर आयकतालो. देव सांगता तें तो करतालो. कितें सांगलें देवान. तूं मोइसेसान आपलो हात दर्याचेर
वादळ काडून दर्या सुकयलो सुकयलो आनी उदकां दोशी जाली. आनी कोण भाशेन मोगाच्या बाबड्यांत उदकां दोशी जाले उबी रावन देवाक काळाची पेट करप. What a mighty God we serve. Hallelujah. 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 आमी रात्रीच दर्यान काम करता मोगाच्या बाबड्यालो आनी दर्या कितलो वरिश्ठ आमी पळयला आनी हो दर्या सुकयता देव. हालेलुया. ज्या जाग्यार वाट नासली देव दर्या सुकोवन आपले पोरचेक वाट करता. आदर करून देवाक ताळ्याची पेट करता. Praise the Lord. Hallelujah. बोसात मोगाच्या बाबड्यालो हे सिट्युएशन आमच्या जिवितांत जायते फावटी येता. कसले येता आमकां कुचेच वाटांनी वाट दिसना. आमची भुरगीं सतायतात, आमची घरचीं सतायतात, फुडल्यान फाटल्यान रायटान लेफ्टान रिणाचो भार, दुयेंसाचो भार, हॉस्पिटलांत पडलेले आसा, खंयचे वाटांनी वाट दिसना. आनी आमी आमच्याच तोंडान आमी चिंतून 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 आमचें दुयेंस वाडयता. पूण देव सांगता आय विल फायट फॉर यू. हालेलुया. आय विल फायट फॉर यू. तूं तुजे वस्तुकी जियेता तेन्ना तूं देवाक तुज्या जिवितांत वेलकम करना, योगदार करना तेन्ना तुज्या जिवितांत कांयच घडना. तूं तुजे वस्तुकीन आसा, तूं शिकलाय तुजेर आसा, तूं तुज्या वळखणान आसा, तूं तुज्या पयशांचेर जियेता, तुवें देवाक भरयला. पूण प्रितीच्या बाबड्यांनो सद्द आमच्या जिवितांत असलें सिट्युएशन आयलें जाल्यार आमी देवाक म्हजो देवाक सर्वंटार तुवें न्ही कूड रोसल्या तो म्हज्या पासो झुजतलो म्हणून आमी जेजू तरी आमच्या जिवितांत योगदान दी जाल्यार म्हाका जूय वाट ना त्या जाग्यार तो वाट करून दितलो. थँक यू जीसस. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. मुखारया नेक्स्ट. तेन्ना इस्रायलाच्यो पोंतुओ सुके जमनी वेल्यान दर्यांत भितर सरल्यो आनी उदकाची दुर्गा जावन ती तांच्या दाव्यान आनी उजव्यान रावली. उबी रावली आनी मुखार सांगता पळयात मोगाच्या बाबड्यांनो इस्रायल फोर्सा येत्या व्हडल्या वरिश्ठ दर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना चलोन वेता. तुका कुशाल काय येना? येता की येना? हालेलुया. कितलो बरो देव मोगाच्या बाबड्यांनो. तो देव आमचो हे सुकोवन कसो पावता कित्याक तो सोद आनी संवसार ताणें घडला. हे ताच्या हातांत आसा. ताजो हाताचो खेळ तो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मुखार देवाचें उतर सांगता इजिप्तकार तांचे फाटीक लागले. दुस्मान फाटीक लागले ताका मारूंक. फारोचे सगळे घोडे ताचे रणगाडे आनी ताचे घोडेस्वर ताचे फाटल्यान दर्यांत भितर सरले. दर्यांत भितर सरले. आतां पळयात जेन्ना इस्रायल पोरसां मुखार चलता दुस्मान फाटल्यान खंय भितर सरले ताका मारूंक. पूण प्रितीच्या बाबड्यानो पळयात ते भितर सरताच ही दुर्गा जाल्ली उदक परतून एक जाता आनी तांच्या दुस्मानाक देव मारून उडयता. वाव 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 वाव. हालेलुया. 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 Look at the next. पळय ताणी दर्या क्रॉस केलो आनी ती पलतड पावली आनी 3 दिसांची ती वाट चल्ली आनी तांकां उदक ना जालें पिवूंक. हालेलुया. मुखारया नेक्स्ट. मागीर मोइसेसान इस्रायल पोरशेक सुराच्या ओरोण्यांतल्यान तांबड्या दर्यांतावन फुडें व्हेली. ओरोण्यांतल्यान 3 दिसांची वाट ती चलून गेली. पूण तांकां खंयसरूच उदक मेळ्ळें ना. कितें मेळ्ळें ना? म्हणल्यार म्हणा उदक मेळ्ळें ना. आतां तुमी पासून
सकाळी उदक पियेलें वय की ना दनपारचें जेवण उदक पियेलें वय की ना कोणाचें थिंगा फाटल्यान बॅग आसलेलें ताच्या बॅगान इतली बॉटल आसा उदकाची तिवूय बी तिणी घेवन आयल्या वय की ना उदक नासतना जाता ना ओके तर सायन्स कितें सांगता म्हाका बाबडे आमकां सायन्स सांगता मनशाच्या हूंय 3 weeks 3 हप्ते 3 weeks जेवण आसतना रावंक जाता म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 3 मिनट्यो खंय तुज्या लंग्स बरे आसात 3 मिनट्यो खंय श्वास घेनासतना रावंक जाता खंय आनी 3 दीस उदक पियेनासतना मनीस जेवंक शकता सायन्स सांगता हालेलुया समजता मुखार या नेक्स्ट ओके हे पळय वरोणें आनी त्या वरोण्यांतल्यान चलताय 3 दीस कितें लागली ताका थान लागली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताण लागतोच म्हाका चांदो आमकां सायन्स कितें सांगता मेडिकल सायन्स सांगू बाय The general consensus is that people can survive, which says that a person can live for 3 minutes without water. Oxygen nastana 3 minutes, okay? 3 days without water. 3 days without piya nastana. And 3 weeks without food. Without food, 3 weeks. Ata 3 cholok lagल्यार कितले दीस जाले? 3 दीस. आता 3 दीस पासून रावूंक जाता उदक नासतना. तिसरो दीस काबार जाता म्हणसर मनशांची कितें जातली? मरना न्हू. देत उदक ना. देत आनी असलो निमाणो वेळ म्हाका बाबाण्यांनो तांच्या जिवितान आयला. दोयऱ्यांतल्यान ती सारवार जावन आयली आनी असलो वेळ आयला निमाणो 3 दीस जाले आनी ती पयस रावन पळयता ताका एक थोडें दिसलें. कितें दिसलें? थोडें. आनी तातूंत ताणें उदक पळयलें आनी ती धांव मारून उदकाची गेली. तोंड बुडयलें हात बुडयले उदक पिवून. पिली काय? म्हाका चोयताय तिसरी बी कोण कडे पिली काय? कितें जालें? मुखार पळया. नेक्स्ट या उपरांत ती मारा म्हणटा त्या जाग्यार पावली. मारा म्हणटा त्या जाग्यार पावली. पूण थंयचें उदक कोडू आसलें. कितें आसलें उदक? हा व्हडल्यान म्हणात. कोण उदक पिवंक जाता? जायना. उदक कोडू आसलें खंय. मागीर आनी तांच्यान तें पिवूंक जालें ना. तें पिवंक जालें ना. ह्या पासून त्या जाग्याक मारा हें नांव दिलें. मारा म्हणजे बिटर वॉटर कोडू हें नांव दिलें. जाल्यार ती ओगी रावतली मोजेसाक. ती मोजेसाक पोत्तून शिरोंक लागली. एदी व्हडली मिलाक तांबड्या दोर्यांतल्यान तांकां सुटका दिल्ली ती विसरली. नेक्स्ट पळय आपल्या बाबाकडे ते थोडे आनी सगळे आतां थळमळटात. कोड उदक मोन्नाचो वेळ लागीं पावला. कोड उदक पिवंक जायना. थळमळटात फळफळटात. एका नुस्त्याक जर तर उदकांतले काडून थोडी दवरी जाल्यार तो फळफळटा. ते भाशेन ताचो जीव जाला तेका. हे भाशेन ती फळफळटा. कोड उदक बिटर वॉटर. मुखार या. पोरजा मोइजेसा आड गुडगुडूंक लागली. मोजेसाचेर आड गुडगुडूंक लागली. ती म्हणटाली आमी कितें पियेतल्या? तेन्ना मोइजेसान सर्वेस्पराचो आदार मागलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोजेसान सर्वेस्पराचो आदार मागलो. परतून म्हणा. मोजेसान सर्वेस्पराचो आदार मागलो. आमी आकांताच्या वेळार कोणाक उलो मारूंक जाय कसो जबाब आसा.
प्रेज द लॉर्ड. आणि सर्वेस्परान कितें केलें? आणि सर्वेस्परान ताका एक लाकडाचो कुडको दिलो. मोलकाच्या बरें भशेन आयकात, एक लाकडाचो कुडको दिलो. कसलो कुडको? व्हडल्यान म्हणात, लाकडाचो कुडको. मुखार या. मोइसेसान तो उदकांत उडयलो. उदकांत उडयलो की तो कुडको लाकडाचो. तेन्ना उदक गोड जालें. गोड जालें आनी ती पिवन पळय तें उदक नादोशी जालें. देवाक थाळ्याची भेट करात म्हणून हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. चेंज कर. मोगाच्या बाबड्यान हें तें थोडें आनी तें लाकूड दिसता. बरे भशेन दिसता. मोगाच्या बाबड्यान लाकूड उदकांत उडयतच गोड उदक गोड जाता. हें खंयचें सायन्स सांगना आनी तें खंयचोच मेळना. पूण मोगाच्या बाबड्यान हें थोडें कोणू थोडें आनी हें लाकूड थंयसर देवान कितले आदी पयलें तयार करून दवरलेलें. म्हजी वर्सां ह्या जाग्यार पावतली आनी तो लाकडाचो कुडको काडून त्या कोण उदकांत घालतली आनी म्हजी वर्सां उदक पिवन नादोशी जातली म्हणून देवान आदींच तांकां तयार करून दवरलेलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबड्यान हांवें एक बीट कशी मागली म्हज्या धन्याला सायबा. हांव यादीक न्हय, हांव सिंगारीन शिकोंक ना, पूण म्हज्या दुनिया हें पवित्र पुस्तक तुवें बरयलां. तुजो पवित्र आत्मा धाडून तें पवित्र पुस्तक पवित्र देवाच्या प्रेमानान तें बरयलां. तूं वता रे पवित्र पुस्तकाचो. म्हजें मन उजवाडाय दुनिया. ही कसली स्टडी, कसलें सायन्स. एक कोण उदक लाकडाचो कुडको घातल्यार तें फिट फॉर टू ड्रिंक. म्हजें गोड जाता पिवूंक. कितें सायबा म्हाका शिकय. मोगाच्या बाबड्यान देवान ओतनीक दोळे उगडून देव म्हाका शिकयता तें तुज्या मुखार हाडटा. मोगाच्या बाबड्यान आमी फुडली स्लायड पळयल्या. पळय मोगाच्या बाबड्यान इस्रायल वर्सां त्या तांबड्या दर्यांतल्यान पासार जाली. दोनूय उदकाच्या दुर्गा सोशी. म्हज्या ही एक खुणाक मोगाच्या बाबड्यान नव्या घराची म्हज्या ही खुणाक कसली द बॅप्टिझम. कसलो बॅप्टिझम? उदकाचो. ताका बाप्तिज दिवन खंय मोगाच्या बाबड्यान दुसऱ्या देशांत ताका पावयली. द वॉटर बॅप्टिझम. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखार पळयतलो. नेक्स्ट मागीर खंय? मागीर मोइसेसान इस्रायल पोरशेक सुराच्या ओरणांतल्यान तांबडे दर्या तावन फुडें व्हेले. ओरण्यांतल्यान 3 दिसांची वाट ती चोरली. कितल्या दिसांची? 3 दिसांची वाट. नो वॉटर. 3 दिसांची वाट ती चोरली. हे 3 दीस कसले मोगाच्या बाबड्यान पवित्र पुस्तक सांगता. हे 3 दीस कसले? हे 3 दीस मोगाच्या बाबड्यान जेजू मेलो उपरांत जेजू तुंबान घातलेलो त्या 3 दिसांची खुणा मोगाच्या बाबड्यान देवाक ताळ्याची भेट करात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी मुखार आमी पळयत जाल्यार देवाचें उतर सांगता. पोरसां मोइसेसा आड गुणगुणूंक लागली. गुणगुणूंक लागली. ती म्हणटाली, आमी कितें पियेतल्या? तेन्ना मोइसेसान सर्वेस्पराचो आदार मागलो आनी सर्वेस्परान ताका एक लाकडाचो कुडको दिलो. मोइसेसान तो उदकांत उडयलो. तेन्ना उदक गोड जालें. हो लाकडाचो कुडको कितें मोगाच्या बाबड्यान थंयसर तयार करून दवरलेलें हें लाकूड म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताचो खुरीस मोगाच्या बाबड्यान. हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या जेजू क्रिस्ताचो खुरीस हें लाकूड म्हणल्यार खुरीस. आनी थंयसर पळय तें उदक आसलें तें कोण उदक म्हणल्यार मोगाच्या बाबड्यान तें
Hallelujah. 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 या खोलू असलेले उदक ते तोळेन असलेले उदक 1 लाखाचो कुडको घालून ते गोड जाता ते भाशेन या उदक जण आसा तुजे आनी म्हजें जिवीत मोगाच्या बाबडेंतू हें कोळू जाल्लें जिवीत हें गाळ्यांनी भोंवलेलें जिवीत हें पोजोळपण केल्लें जिवीत हें दुसऱ्याचें वायट केल्लें जिवीत आमचें कोळू जिवीत हालेलुया कम ऑन हालेलुया हें जिवीत मोगाचें आमचें कोळू जिवीत जेजू आपणाचेर घेता आपले कुडीर घेता आनी ते कुडीर घेवन लांकडार खिडायता आनी तुका आनी म्हाका गोडसाण आमच्या जिवितांत हाडटा देवाक हात उबारात थँक्यू जीसस प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या बाबड्याक तो कुर्सारून खोळटा तेन्ना सैतान ताका सांगता कुर्सा वेलो सगळ्याक देव तुम्ही केन्नाच आयकूंक ना आयकला ओके कुर्सा वेलो सगळ्याक देव तूं देवाचो पूत जाल्यार कुर्सा वेलो सगळ्याक देव परतून ताका सांगता कुर्सा वेलो सगळ्याक देव कित्याक तो कुर्सार मरत जाल्यार तुजी आनी म्हजी सुटका जावची आसली आनी हें ताका नाका आसलें समजता ओके मुखार या नेक्स्ट पळय कित्याक सांगता कम डावन फ्रॉम द क्रॉस कुर्सा वेलो सगळ्याक देव कोण सांगता सैतान मनशांतल्यान उलयता कुर्सा वेलो सगळ्याक देव कित्याक ताजे खांबार सुटलेलो हो कुर्सार मरत जाल्यार आख्खे मनशा कुळाचे पातक भोगसतले आनी म्हाका 5,000 पयस पडटले हांव सगळ्याक पडटलो म्हजो अधिकार खांबार जातलो तो जण आसलो आनी तो म्हणटा सगळ्याक देव कुर्सा वेलो नेक्स्ट कम डावन फ्रॉम द क्रॉस इफ यू आर अ सन ऑफ गॉड तूं देवाचो पूत जाल्यार तुका पदवी आसा सगळ्याक देव पूण जेजू देवूंक ना जेजूची नदर तुजेर आनी म्हजेर आसली तुका आनी म्हाका सुटका दिवची जेजूची नदर आसली हालेलुया कम down from the cross and save yourself पूण मोगाच्या बाबडेंतू पवित्र पुस्तक सांगता जॉन चॅप्टर 19 वर्स 30 शिरको जागलो तेन्ना जेजून म्हटलें संपादलें It is finished Tetelestai it is finished संपादलें म्हणून ताणें आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो उबी रावया पोन्नी पाट आनी नमस्कार तुका करता सुम्याची तूं क्रिस्तांव हालेलुया बसूया मोगाच्या बाबड्यांतू जेजू म्हणलें संपादलें इट इज फिनिश्ड आनी ह्या सभा लोकांक समजना मोगाच्या बाबड्यांतू जेजू कितें संपादलें म्हणलें इट इज फिनिश्ड कितें म्हटलां ताणें तेटेलेस्ताय कितें म्हटलां जेजू मुखार या पळय संपादलें म्हणून तकली बागोवन जेजून प्राण सोडलो कितें संपादलें नेक्स्ट सैतान हारलो पळय मोगाच्या बाबड्यांतू सैतान हारलो ह्या संवसाराचो उदिकाक चलयतालो एक एकल्याचे काळजांत भितर रिकोन संवसाराचेर उदिकाक चलयतालो तो सैतान हारलो जेन्ना जेजून म्हणलें संपादलें इट इज फिनिश्ड कितें मोगाच्या बाबड्यांतू मुखार या कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो कितें करून घेतलो आपले कुडीचेर तुजो आनी म्हजो पातकाचो भार हो सगळो उबारून कुडीर घेतलो समजना तुमकां समजता कुडीर उबारून घेतलो तुजें आनी म्हजें पातक हालेलुया आनी मुखार नेक्स्ट हे भाशेन म्हज्या दुनियान म्हज्या सोम्यान तुजें आनी म्हजें पातक आदी केलां आतां
Hallelujah. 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 करूया आणि सुमूर्तीच्या कायद्या नेमा पासत आमचेर आड आसली ती रिणाचे लेखपत्र म्हणजे तुझे रीण सैतानान बरोवन दवरलेले लुसिफरान तुझे रीण बरोबर तू कितले पातक केला ते तुझ्या पातका प्रमाणे तुझेर आनी म्हजेर फळवणुचे असले ते रिणाचे लेखपत्र तू गड्या सोडशी गेला तू कुर्त्या देवाक घुसला तू शिम्यो करता तू वायटव्या तू पसरपणात शियता घोव आसा दुसऱ्या फाटल्यान वता बायल आसा दुसऱ्या बायले फाटल्यान वता हे सगळे वायट म्हाका लोक हे रिणाचे लेखपत्र ताणें बरोवन दवरलेले तुका वेदना करून तुजो जीव खापबार करून तुजे भितर दुयेंस धाडून पूण ह्या रिणाचे लेखपत्र पवित्र पुस्तक सांगता ताणें काडून उडयले आनी कशें काडून उडयले आणि ते कुर्सार किडावून ताचो नाश केलो ते कुर्सार किडावून तुझ्या पातकाचो जेजू नाश केला जेजू थाळ्याची भेट करा प्रभूच्या बाबतीत हालेलुया come on hallelujah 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 युद्रा सैतानाच्या आयकूंक जायना जाता कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता ताचो नाश केला नाश तो समजता ताचो पांयाक आयले पावटी सांगलेले तुका सोरोप आनी विचू आनी सगळ्यो दुस्मानाच्यो पदव्यो पांयां तोळा मसून जेजून म्हाका अधिकार दिला आनी कांयच वायट करचो ना म्हणून आनी हांगासर म्हाका मेळटा कुर्साचेर खिळावन ताचो नाश केला समजना तुका समजता हालेलुया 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 जाल्यार आमकां जैतिवंत कोणे केल्या व्हडलें म्हणत जेजून केल्या मोगाच्या बाबतींत इतले जैतिवंत दिल्ले आसतना पासूनूय आमचो भावाड जायते कडेन वेता आमचो भावाड शिंगाचेर वयता आमचो भावाड आपशी म्हणटा ह्या सायडीन वयता तो राखणदार म्हणटा तो राखता सांबाळटा तो तुका घरा पावयता तो झाडार व्हरून बी दवरता तुजो नाश करता ती खबर ताका दचा ह्या दोनया भार आनी देव ना समजता हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुखार या पळय मोगाच्या बाबडे तूं हाजो नाश जाला हाजो नाश जाला तो म्हणटा तूं वचलें तूं तसलें तो जायत्या भुरग्याच्या मनांत घालता यू आर युजलेस यू आर फीट फॉर नथींग गोड घे जीव दी आनी मोर तुका खंयचेच वाटेन रस्तो ना तुका मामी बरी करना दाडा बरोबर ना तुका शेजारी बरी करना तूं पडोन गेल्लें तूं वचलें तसलें ऑल द डाउट्स हो घालता आनी जेजू म्हणटा म्हजी शरीरात हांव तुका समाधान करतलो हांवें कुर्सार केला तें तुजें पातक तूं करूंक वेचो आसलो तें तुजें पातक हांवें कुर्सार केलयला जाल्यार तुका हांवें जैती करून दवरला तूं म्हजे सोशियो काम टू मी हालेलुया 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 पळय मोगाच्या बाबडे तूं हे भाशेन नाडटा तूं वचलो पातकी तुवें हें वायट केला तुवें तें वायट केला तूं वचलो तूं दसलो गोळ घे आनी मोर सुसायड कर आनी मोर वायट कर आनी मोर हो पेकडायता आनी तुवें सोडून म्हजो धोनी आनी राजा आसा तो पळयात मोगाच्या बाबडे तूं तो त्या लुसिफराक सांगता लुसिफर तुजें पातक हांवें म्हजे कुडीर घेवन कुर्साचेर खिळावन त्या पातकाचो हांवें नाश केला जाल्यार म्हजे परजेक सुटका फावो खास्त न्हय देवाक थळ्याची भेट करा थँक्यू जीसस हालेलुया
मोगाच्यान ताका आगोळ लागता देवाची शिकवण पूण जाका शिकप आसा जेजू वळखता ताका कितें तें आयकात पूण थारोन मेळटा तांकां मुणगे आमकां तो निरोप देवाची शक्ती. This is the power of God. ही देवाची शक्ती. ही शक्ती जायत्या जाणांनी अनुभवल्या. ही शक्ती पदवी आसा. ही शक्ती आमकां मनीस आपल्या जिवितांत कुशलकाय भोगता निमण बेडार वेता तेन्ना ही शक्ती ताच्या उशाक सायडीक आसता. निमण्या वेळार पासून ही शक्ती ताका बक्षिता म्हजी धुवे म्हज्या पुता हांव तुका इतली वर्सां रावतालो हांव तुका नवें जीव दिता. तो बेडा वेलो उठून परतून येवन हे जेजू क्रिस्ताक परगट करता. ही देवाची शक्ती. हालेलुया हालेलुया. ही शक्ती दुस्मानाचो नाश करता. ही शक्ती ही पवित्र शक्ती लुसिफर आनी ताचे थूत शिंपडल्याक वायट करून भोंवतात. ताणी एक फावटी त्या मनशांनी एकूच फावटी जेजू म्हाका राग आनी सांबाळ म्हणटा तेन्ना ही शक्ती काम करता. हालेलुया. तूं तुज्या उल्याक रावता म्हाका उलो आनी हांव तुज्या आदाराक येतलो म्हणून ही शक्ती रावता. तूं कितलोय सोकलाक पडूं तुका तुज्या शेजाऱ्यांनी सोयऱ्यांनी कितलो आपटून उडयल्यार पासून ही शक्ती तुका उठाडटा आनी नवें बळ दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. आपुणूच आमचे खातीर शिरा पडलेलो जावन क्रिस्तान आमकां सुमुर्दीच्या शिरापांतली सुडोवन घेतली. कितें करून सुडयल्यान जेजू क्रिस्तान तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा लाकडार उमगळटा तो मनीस शिरा पडलेलो. मोगाच्या बाबड्यांदो जेजू लाकडार उमगळ्ळा आनी तुज्या आनी म्हज्या शिराक ताणें आपले कुळीर घेवन कुर्साचेर खेळावन ताणें आमकां शिरापांतली सोडयल्यात. शिराप असले पवित्र पुस्तक सांगता दुसऱ्या देवाची पुजा जात्री करशी जाल्यार देवाचो राग तुजेर येतलो म्हणून तुजेर मोस जातले. देव विरोधी बांदून घेना. देवाचें उतर आमकां सांगता तुजे तिसरे आनी चवथे पिळगेक पासून खास लागतले म्हणून तूं कुट्ट्या देवाशी वचत जाल्यार. हालेलुया हालेलुया. तुका मुखार पळोवंक जाय हें सांग ना. मुखार पळोवंक जाय कास्त्यो दाखयता. मुखार पळयात हो पळय सैतान लुसिफर तुज्या भितर डावट घालता. हो सांगता तें सारकें न्हय. कर तें आपशाक घुसपाचें कर शिंगो घालपाचें कर सर्पांक घुसपाचें कर. हो लुसिफर घालता डावट. आनी देव तुका म्हाका सांगता Isaiah chapter 54:17 तुजेर आड घडलेल्या कसल्याय हात्याराक केन्नाच येस मेळचे ना. तुजेर आड घडला त्या हात्यार कोणें घडला? सैतानान. तुजेर आड घडला त्या हात्याराक म्हणटा केन्नाच येस मेळचेच ना. हालेलुया. नो वेपन फॉर्म्ड अगेन्स्ट यू शॅल प्रॉस्पर. हें उतर आमी बरे भाशेन शिकुया मोगाच्या बाबड्यांदो. तूं गाड्या सोडशी गेलाय तूं देवाक आड गेलाय. सारकें न्हय? वय की ना? तूं सर्पाक घुसलाय तूं वाटेच्याक घुसलाय ताका पोंटी पेटयल्यात दिवल्यो पेटयल्यात. हें परतून कित्याक सांगता मोगाच्यानो मागण्यांतल्यान हे भाशेची लोक दिसती पडूंक लागलो. तूं देवाचेर आड गेलाय की नाय? हें करून सतलुया गेलाय की ना? हें करतूच आड की परे आड मुखार या. नेक्स्ट या पळय देवाचें
देवाचें उतर कितें सांगता. नेक्स्ट आनी कुड्ड्या देवाक बुजो नाका. कुड्ड्या देवाक बुजो नाका. हांव तुमचो सर्वेस्पोर, प्रेमाशेचो देव. ओके. आनी कोणूच विरोधी म्हाका मानचो ना. विरोधी ऑपोजिट मानना देवा. ओके. म्हजो देवस करता तांकां आनी तांचे तिसरे आनी चवथे पिळगेक पुऱ्यान कास्त लायता. मोगाच्या बाबड्यान कितले पिळगे कास्त? तिसरे आनी चवथे पिळगेक. कोणे वायट केल्लें म्हणून? ओके. तूं मातशें म्हणटा एक ग्रॅन्डमदर तुम्ही बाबा हें ताचें चेडूं, ही ग्रॅन्डमदर हें ताचें चेडूं. तुम्ही बाबा शिकाऊ. ओके. आतां ही गळ्याक घुसली, हिणें शिमो केल्यो. आयकता? हे सोडपाक घुसली, आपशाक घुसली, मंत्र सगळें केलें, सगळें केलें, सगळें पाठयलें आनी त्या कुड्ड्या देवाक. देव कितें सांगता? फर्स्ट पिळगा, सेकंड पिळगा, तुवें ओके, थर्ड पिळगा, तिसरी, तुवें ओके बाय हे चवथे पिळगी. कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? कास्ट. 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 कास्ट म्हणजे कितें? आतां सपोज हिचे भुरगें जालें, फर्स्ट पिळगा हिचे भुरगें जालें, ते प्रॉस्पर जायना कास्ता म्हणटोच. ताका जॉब मेळना, सिरीज मेळना, वाडून व्हडली जातात, काजार जायना, घरांत सूख ना, शांती ना. हें मेळटा हेजेर दुसरी पिळगा, ताजेर कंटिन्युएशन, ताकाय बी बरें पडना. हें ताचेर हें सगळें झालो आसा. हिणें मोगतना सांगलां हें बंद केल्यार, हें रोंट घालता तें बंद केल्यार, हें वायट करता तें बंद केल्यार तुजी कास्त येतली म्हणून. पूण तिका लागून येना. हिणें वायट केलां देखून हाजेर आयलां. आनी तें कंटिन्युएशन तिसरी आनी चवथी पिळगा सफर. आतां सपोज मोगाच्या बाबड्यान हिणें वायट केलें, हिका देवाचें उतर मेवलें आनी त्या देवाचें तेणें उतर मांडून घेतलें आनी जेजू देव आनी हें फुडें आपूण कोचचें ना तिणें म्हटलें जाल्यार तिका मुखार बरेंपण येवंक जाय. ना तें बरेंपण येवपाक आसता मोगाच्या बाबड्यान. तें पोतू स्लायडार. ओके. वाच. आपुणूच आमचे खातीर शिराप पडलेलो जावो. हो हे कुटुंबाचो शिराप. जेजू आपुणूच आमचे खातीर शिराप पडलेलो जावन खंय क्रिस्तान आमकां सुमूर्तीच्या शिरापांतली सोडोवन घेतली. ह्या शिरापांतली आमकां क्रिस्तान सोडयली. आनी कोण भाशेन सोडयली? तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा. लांकडार उमकळटा तो मनीस. लांकडार उमकळना जेजू. कोण उमकळटा? जेजू. लांकडार उमकळटा तो शिराप पडलो. शिराप पडलेलो जाल्यार हे कुटुंबाचे शिराप जेजून लांकडार व्हरून ताणें हे मुखावयल्या कुटुंबाक ताणें शिरापांतली सोडयल्या. जाल्यार हो कुटुंब जेजूक मानता जाल्यार ते शिरापान ना. हात उबारून देवाक काळ्याची भेट दिया. बरे भाशेन समजला? हालेलुया. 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 थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. अनेक पाटी देवाक काळ्याची भेट करात. तुझे नाव ह्या पद्दत वाच. आतां सांगता तुझे पुर्वजांनी केल्लें म्हणून पूण तूं जिव्या देवाक पुजता, तूं जेजूक पुजता, तुजेर तो शिराप ना. देवाक ताळ्याची भेट करात. म्हजो शिराप जेजून कुर्सार केला, ताणें म्हाका शिरापांतले सोडयल्या जाल्यार हांव वायट शिरापान ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तूं तेंच करता जाल्यार त्यो शिमो तेंच वायट तुवें कंटिन्युएशन केला जाल्यार तूं आसा शिराप. समजना? समजता. पूण तूं जेजू सोशी येता ताचे कुर्साचेर नदर
तुजो शिराप ताजे कुडीर घेता आनी तो आमकां ह्या शिरापांतलो सोडयता. देवाक तळ्याची भेट करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. ह्या मुतार कितें सांगता बरे भाशेन समजून घेवया. वाचको बाय. तुझे आड घडलेल्या आतां हिणें वाट केल्लें म्हणटच हे पिळगेचेर मुखायल्या पिळगेचेर ताणें आड प्लॅन करून दवरला. एका गांवांत मोगाच्या बाबड्यांतलो परवरी एका गांवांत आमी रिपीट करताले हांव आनी थंयसर फादर सांगलो एक केस आहा ब्रदर आमी मातशें ताका विजीट करुया. ताच्या घराशी गेलो मोगाच्या बाबड्याचो. तांचो बापूय वेरी यंग एज ताजो सोंपल्लो भुरगो जल्मला तेन्ना तो बापूय मोगाच्या बाबड्याचो हार्ट अटॅक येवन मेलो. हार्ट अटॅक येवन मेलो. ताजो बापूय खंय तशेंच यंग एजीर हार्ट अटॅक येवन मेलो. आतां हे हार्ट अटॅक मोगाच्या बाबड्यान ह्या भुरग्याक आयला. आतां म्हणजे कितें ही चेन कंटिन्युएशन चेन तुटोंक ना. चेन तुटोंक ना. कित्याक तुटोंक ना? फाबील जी ह्या देवाची भक्ती सोडून शेजाऱ्यांनी सांगला, कोणे पयसोल्ल्यान सांगला, पुर्वजांनी सांगला ते फॉलो करूंक लागली. आनी हे भाशेन मोगाच्यालो हे घडलेले हाथ्यार तांचे कुटुंबारसून कुटुंबार येवन ते फामिलीचो नाश जावन गेल्लो. हालेलुया हालेलुया. परतून वाच. तुझे आड घडलेल्या तुजेर आड कोण घडटा? तुजेर आड घडलेले कोणे आड घडला? सैतान. परतून म्हणा तुजेर आड कोणे घडला? सैतानान घडला. तुजेर आड घडलेल्या कसले हाथ्यार म्हणल्यार गोळे ते दुयेंसाचे हाथ्यार जावं, गोळे तुगे जॉबाचे हाथ्यार जावं, वो तुका भुरग्यांचे तेणे ना अडवून दवरला कसले ते हाथ्यार जावं केन्नाच येस मेळचे केन्ना सक्सेसफूल जावचे ना. पळय तुवें जिव्या जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट दवरलो जाल्यार. थँक यू जीसस. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या बापड्यानो हे आठ घडून दवरला सैतानान. आनी जेन्ना आमी जिव्या देवाची पुजता तुका ते लागना. लागता? लागना. 2 दीस पयलीं शिकयलें, 2 फ्रायडे पयलें शिकयलें जेजूचें नांव सगळ्यांहून वयर. हालेलुया हालेलुया. आनी पदवी ही कुर्साची पदवी. हे कुर्साची पदवी वरवीं सैतान नमस्कार करून भायर सरता. ही पदवी ताणें फुडयली आनी ताणें म्हटलें तूं कुर्सावेलो देव सगळा. पूण जेजून म्हटलें हांव म्हजे परतेक सुटका दिवंक आयला आनी संपादलें म्हणून आख्या मनशाक ताणें सुटका दिली. जाल्यार आयज मोगाच्या बाबड्यानो ह्या जाग्यार सैतानान देवचारान आनी ताच्या पडव्यार खंयचेच पदवेक कोणाकूच बांदून दवरली आसा जाल्यार त्या वेळार खंयचेच वाटेक जावं ते सिरवेसे वाटेक जावं ते कुडीचेर खंयचेच वाटेन बांदून दवरला. हे पदवे वरवीं तांकां आयच्या दिसाक सुटका मेळटली. उबी रावात. हालेलुया. उबी रावया. म्हणुया म्हजेर आड घडलेल्या खंयच्याच हाथ्याराक केन्नाच येस मेळचें ना. म्हजेर आड घडलेल्या हाथ्याराक केन्नाच येस मेळचें ना. म्हजेर आड घडलेल्या हाथ्याराक केन्नाच येस मेळचें ना. Isaiah chapter 54 verse 17. परतून म्हणा म्हजे आड घडलेल्या हाथ्याराक केन्नाच येस मेळचें ना. कोणे घडलेल्या? उली समजोंक जाय. कोणे घडलेल्या?
शैताना देवचारा लुसिफर मेळत मो ताका येस मेळचें ना कित्याक सर्वेस एक्सोडस 14:14 सांगता आय विल फायट फॉर यू हांव तुजे पासून झुजतलो आनी त्या शैतानाक येस मेळचें ना पद्दत म्हणा आमी शिकूया वयता आयजाया 54:17 मुजेर घडलेल्या कसल्याच हत्याराक येस मुजेर आड घडलेल्या कसल्याच हत्याराक येस मेळचें ना मुजेर आड घडलेल्या कसल्याच हत्याराक येस मेळचें ना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड नवाच्या बाबड्यानो आमचे मदें जीव देवाचे इंडिया भितर न्हिदलेलो जेजू आमचे मदीं येता आमकां सुटका दिल्लो जेजू आमचे पातो कुर्साचेर खेळायल्लो जेजू आमचे मदीं येता तो जिवंत जाला आनी आमकां ते वेळार सोडूचें घेता सुटका दिवंक येता 18 वर्सां बांदून दवरलेले अब्रामाचे धुवेक ताणें सोडयली आनी तुका कितली वर्सां बांदून दवरली आसा जाल्यार पासून तो सोडूंक येता जावं ते सर्विसे वाटेन जावं ते तुज्या जॉबा वाटेन कामा वाटेन जावं ते घरा वाटेन खंयचेच वाटेन बांदून दवरला तो सोडूंक येता जेजू सगळीं दिमी घालुया